डोब्या घाला तेका हुश हुश पावर सायज पण डब्याच्या मोड जालो ओके तेका सामको सिस्टमॅटिक पॅक केलो हा किती जाला लागलो तो किती लागले बांगडो ओके तर आता हांगा नुस्तें येवपा लागला दिसता म्हाका इल्ली करून एक एक बायट दिता बांगड्या लागलो खंय तो गोबरो पावर सायज बरो आसा सांगट तागेर पावर सायज ना तू येतलो तू येलो धरी रे सद्या पया दाखव मरे काढला येतो ते म्हाका सगळ्यांचो येवकार एक ब्रँड न्यू व्हिडिओचेर आयज कंटिन्युअस सेकंड संडे आसा आनी हांव परत आतां गरोवपा वयता ओके सो आनी आज आमी एक कडेन स्पॉटार वयता आतां प्लेसीचें नांव तुमी सद्या सांगना बिकॉज म्हाका कोणें एक कमेंट केल्लो एक बरेचशे मनशान की स्पॉट जे आसा ते आतां गरोवपाक सगळे ओवर क्रावडेड आनी वेस्ट बी आसा तो चड जाल्लो आसा प्लास्टीक वेस्ट मेट्रे उडयता सगळे सो आतां हांव म्हाजे मुखार की स्पॉटाचें नांव जी अशें डिस्क्लोज करपा ना म्हाका सामकी सो तुमकां जाय जाल्यार मातशी रिसर्च केली जाल्यार तुमकां आनी सायडीच्यान प्लेस पयल्यार तुमकां रोखडे कळटलें अशें ओके सो आतां एक स्पॉटार वयता हांव आनी तो ऑलरेडी ओवर क्रावडेडच आसा पूण तरी आसतना लास्ट टायम 2 वर्सां पयलीं फाटीं गेल्लो थंय आनी हे फावटी पळयात वचोन 2 वर्सां जावन थंय सीन कसो आसा तो आनी आतां हांव आनी मॅक्स आहा दोगी आमी भायर सरलेले आसा आतां पळोवया आमी केन्ना पावता ते ऑलरेडी हांगा टायम जाल्लो आसा 11:30 आनी थंय पावता म्हणल्यार 12:30 ओके सो इवनिंग जातलीच आमकां मोस्टली आनी थंयच आमी लंच बीन कितें म्हणटा थंय व्हरतले आनी डायरेक्ट तुमकां थंय मेळटा बिकॉज आमी आसा बायकार आनी पावस येता जाल्यार मातशी प्रॉब्लम जाता ओके सो तुमकां डायरेक्ट स्पॉटार मेळटा तर सद्या आमी एक रेस्टॉरंटाचेर रावले आसा आनी आमी हांगसर पार्सल घेतले आसा सो पार्सल घेवन डायरेक्ट थंय वयतले थंय खातले ना जाल्यार आमी आतां गेले परत हांगा दनपारचे जेवपा येवपा पडटलें परत वचपाचें मातशें बेजार येता एक फावटी गरोवपा लागलो कंटिन्यू मागीर गरोवपा जाय म्हाका व्यवस्था करपाक जाता येना ओके सो आतां हांगसून पार्सल घेतलें आनी वयतलें आनी डायरेक्ट तुमकां स्पॉटाचेर दाखयता कशी सिस्टम जाता ती पळोवया थंय सद्या आमी स्पॉटार पावल्ले आसा आनी स्पॉटार पावून एक 2 फावटी गरी मारली एक फावटी हांवें तोडली आनी मॅक्स हांगा सकयल बसला तुमी पळोवपाक शकता सेकंड फावटी मारली तेगेली मागीर तेगेली तुटली म्हणजे हांगसर फातर मातशी चड आसा आनी तुमकां फाटल्याच्यान दाखयता हांव कशें आसा सीन सो हांगा एक टेंपल आसा आनी तो सगळो बीच आनी हांगसर सगळें अशें गरयता लायनीन ओके हांगा सगळें गरयता हितून आनी मारलेली गरी अशी वयता लागता बेगी लागली सो होच प्रॉब्लम हांगा आनी परत कितें लागता तरी पळोवया अजून एक कास्ट केला एकूच फावटी केला हांवें एक फावटी तुटली आतां पारला आतां परत करून पळोवया कितें लागतलें आमकां तुमी सांगता ओके आमकां नुस्तें तरी कांय लागना आमी लागले जेवपा हांगसर पळोवपाक शकता आमगे ती रायस प्लेट रेडी आहा आनी मॅक्स हेणी केलो सगळो सिस्टम नुस्तें लागपाना लागतले टायम अनाथ बुरत्या पाना आनी कितें जालें सुकत्या म्हणटा गोरी तुट्टाल्यो घातले बारके नुस्तें खावंक बारके नुस्तें आमगे हेच खाताले सुंगटां खाताले मागीर तर आतां आमी सद्या इसवण काडटा इसवण लागता आमकां आतां एक गरी आनी आमगे एक फ्रेंड मेळ्ळा म्हाका आनी हांवें रॉड थंय मारून दवरला आनी इसवण काडपाचो हेजू गेलें रिस्पॉन्सिबिलिटी ओके सो पळोवया सद्या हांगसर आमी जेवता भूक लागली 3 जालीच म्हाका ओके सो जेवून मेळटा तुमकां तर फायनली फ्रेंडान एक पावरफुल पिकींग करून घेवन येयलो बोरी साजी सारके सांगोणटा रे ते मातशें हांगसर तास हें जालो सिस्टम जालो ओके दाखयता तुमकां सांगट तागेर पावर सायज ना तूं येतलो धरी रे सद्या पळया दाखव मरे काढला येतो ते म्हाका बरो उडटा रे तर तुमी पळोवपाक शकता पावरफुल सांगट पावरफुल मॉडेलें आनी असली आतां लागतली आमकां जशी जशी रात जाता तशी करून पळया तुमी जबरदस्त सायज खूब टायम जालो बायट कांयच ना आमकां आनी पळोवया भरती जाता तेन्ना आयली भरती जाता हांगा एक बायट पडपाक लागला कोणाक आनी पळोवया आमकां बी कितें पडटा जाल्यार हांगा सारकी ताण लागला उदोडपा येतना म्हाका सर आतां जावपा आयली आसा आनी आमकां सद्या कांयच बायट ना म्हाका खबर ना प्लेस म्हाका कित्याक सामको अनलकी सो दिसता म्हाका खबर ना कसो
बट रावल्यात न्ही अनलकी अशें म्हणना हांव खंयचो प्लेस अनलकी ना म्हाका बट आयज दीस म्हाका सद्या बरो नायस म्हाका बायटच ना आनी घरय म्हाका दिसता आयज 10 तरी बारले आसतले हांगासर फातर आहा सो फातराचेर मागीर ते सिस्टम जाता ओके सो तर पळोवया कितें आसा आनी म्हाका दिसता व्हिडिओ सामको बारीक जातलो एक 5-6 मिनटां जाल्यार बरें बट तरी आसतना अपलोड करतलो हांव ओके मागीर पळोवया इफ सपोज सांजची मायता म्हळ्यार तरी कितें मेळ्ळें नुस्तें जाल्यार बरें जातलें आनी बिकॉज आतां हो टायम आसता नुस्तें लागपाचो ओके जर सी कितें मेळ्ळें जाल्यार आमकां हांव सद्या तुमकां फाटल्याचो व्यू कितले फावट दाखयतलो तरच ना पळोवया एक फावटी ओके पळया लोक आतां ते सायडीच्यान भरपूर जाल्या उदर तर चड आसले आतां कमी जालें मातशें आनी हांगा बसला डायरेक्ट बसला म्हाका पांय दुखपा लागले म्हागेले ओके तरी आसतना पळया कितें लागतलें आतां बायट तर घेयकच ना पळोवपाक शकता हांगसर एक पावरफूल सारको गोबरो जबरदस्त 1 फुटाचो न्हू रे मोठा तो जम्बो सायज काट लागतले अशें जाल्यार ना न्हू काट लागतले जम्बो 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 तूं पळोवपाक शकता हांगसर पावर पॅक सायज गोबरो आनी तेका आमी सद्या आतां सिस्टम करता डबल दे डोब्या घालया तेका हुश हुश पावर सायज पण डब्याच्या मोठो जालो ओके तेका सामको सिस्टमॅटीक पॅक केलो हा कितें जालें तो कितें लायिल्लें बांगडो ओके तर आतां हांगा नुस्तें येवपा लागला अशें दिसता म्हाका इल्ली करून एक बायट दिता बांगड्या लागलो खंय तो गोबरो पावर सायज बरो आसा मॅक्सा लागला हो कोण रे तो दोडयार लागलो आमकां पयलीं लागतालो तशें दोडयार ते गरी बी पडली गरी सिस्टम जाल्या ते मोडले ते खंय तरी पडले आसतले आनी ते फोर्स मारून काडले थोडा तो हें फातोडा कातेर म्हगेलो नुस्त्या लागून गरी मोडली आनी हो काडपा लागून तेका गरी मोडली ओके सो आतां बायट येता बट ताका आतां गरोवपा सिस्टम पळया कितें करपा पडटा ते आनी मागीर स्टॉक जाले आसा ओके सो आतां आमी ब्रो थंय आसा आमगेलो ब्रो हो झुमकून दाखयता तुमकां हांव तेका तो गोबरो आसलो मोटेलो तेका तो गेलो कितें करतलो ओके सो एक काडटा तशेंच गरी कितें करपाची पळया आतां बरो लेट जालो आसा आनी म्हाका दिसता आमी आतां भायर सरतले उदोळ हांगा कितलो लोक आसलेलो बट कोणूच दिसपाना हांगा थंयसर टेंपल आहा तूं लायटी दिसची पडटा थंय आनी मॅक्स हांगसर बसलो आसा रोड मागीर असो मारलो हा पळय ओके हांगासर रोड आयलो आसा आनी कोणूच ना उदोळ सांग कचाकच भरलेलें आनी आमी दोगीच आसा हांगा इतले बेगीन येयल्ले आनी इतले लेट जालो सद्या आनी परत सुक्ती जावपा लागले अशें दिसता बिकॉज रोड असो शूट केल्यार सुद्दां इसाडच्यान येता आनी तसो दरी सगळो ओके तसो मारता सो आजुनूय भायर सरना बट भायर सरतना तुमकां सांगता आतां ओके तर सद्या आमी आतां हांगसून भायर सरता टायम म्हाका 8:30 जाली आसतली भरपूर लेट जाला घरा कडेन फोन येवपा लागले ओके सो आतां आमी भायर सरतले आनी गरी म्हाका दिसता आयज आमगेले 20 तरी तुटले कट जाले आसतले म्हाका अशें दिसता म्हाका 20 तरी कट जाले आसतले सो खबर ना म्हाका कितें आमी तर पाटण्यान जाल्यार काणकोण तेडच्यान खंय असो जावना बट खबर ना हांगा सगळ्यांक तुट्टा ओके सो आतां आमी वयता म्हळ्यार व्हिडिओ कवर करना व्हिडिओ उरला आनी आमगे सिस्टम कडेन करपा उरला तो तुमकां सगळें दाखयता सिस्टमॅटीक आनी मागीर तुमकां कसो तें पळया ओके सो आतां हांगसून सुद्दां वयता घर बी येवपा लागले अशें म्हाका सद्या मागीर बॅटरी सामकी काबार आनी आमी सद्या आतां खावपा आयले हांगसर पावपा आयले आमी आनी एक 15 मिनटां पावतले सो हांगा खातले आनी घरा वयतले आनी मेन म्हळ्यार तुमकां नुस्तें दाखयत ना नुस्तें सद्या वयर दवरलें आसा बट तुमकां हांव फोटो दाखयतलो कितें जालें तो आमगे तो फ्रेंड आसलो पळय न्हू तेका आमकां तर म्हाका तर बायटच येवना ना आयज आनी एक फावटी अशें जातात तें कितें एवरीडे सदां लागना नुस्तें बट मुकेशा थोडें लागलें बारीक बारीक आनी तो फ्रेंड आसलो तरी तेका 2 सांगट लागले एक सामकी बॉम्ब सांगट सामकी मोटेलें तशें म्हण तशें करून ओके सो तेणें आनी सांगट घालता तेका मोटे सायज सो दोनी तेणी तो व्हरून पळयलो आनी मागीर तशेंच करून एक दोडयारो आनी एक 2 दोडयारे आसा सॉरी 2 दोडयार आसा आनी एक फ्रेंड आसलो तो तेणी काडलेलो बारीकसो सो तो बी गेलो आनी अशें करून म्हाका तर बायटच येयल्लो आयज खबर ना कितें जालें तें बट तरी आसतना बरो दीस गेलो म्हाका अशें प्रॉब्लम ना नुस्तें केन्ना लागलें ऑर ना लागलें बट दीस बरो वयता अशें फिशींग करपाक टायम जो मनांत जें कितें सिस्टम तें सगळें वयता ओके सो बरें दिसलें खूब गरोवपाक गेलो लागलें ना लागलें ती सेपरेट गजाल ओके सो तुमकां हांव फोटो दाखयतलो मागीर नुस्त्याचो वयर दवरले मागीर आनी दाखोवपाक सुद्दां मेळपाना म्हाका बॅटरी ना मोबायल बंद पडटा करपाक म्हणल्यार अशें दिसता म्हाका ओके सो हांव तुमकां डायरेक्ट नेक्स्ट व्हिडिओचेर मेळटा नेक्स्ट व्हिडिओ सून येवपाचो आसा आनी
आनीक कितें प्लॅन आहा तो तुमकां आतांच डिस्क्लोज करना बिकॉज चड डिस्क्लोज केले जाल्यार मागीर सिस्टम सारकें जायना ओके सो तुमकां हांव तो तुमकां तो नेक्स्ट असो सगळं खबर आतां सांगना कांय सो सस्पेन्स सो कितें तर आसा कितें तर प्लॅन आसा केल्लें तुमकां हांव मेळटा नेक्स्ट व्हिडिओचेर सो असोच करून व्हिडिओ लायक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा चॅनलाचेर ओके आनी शेअर बीन करा तुमच्या फ्रेंडा मदीं आनी कितेंय म्हाजी मिस्टेक बी जाता व्हिडिओचे भितर जाल्यार म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगात मातशें सुदारपाची ट्राय करता ओके सो व्हिडिओ हो बारीकसो आसतलो दिसता म्हाका सो तुमकां मेळटा नेक्स्ट व्हिडिओचेर टाटा बाय बाय गुड नायट